रवींद्र साहित्य सहवास म्हणलेल्या वाचन सत्र चलचारस ह्या चलाय सुनीताची अध्यक्ष श्री व्यंकटेश एन बाळिगा. व्यंकटेश एन बाळिगा हानी कोडियल वेब पोर्टल kodiyalkhabar.com चे संपादक, कोंकणी भाष आणि संस्कृती प्रतिष्ठानाचे स्थापक सचिव आणि आदलो उपाध्यक्ष, कोंकणी भाषा मंडल कर्नाटकचो आदलो अध्यक्ष आणि तशीची कोंकणी सांस्कृतिक संघ मंगळूर लायन्स क्लब मँगलोर ज्युनियर चेंबराचो फाटलो अध्यक्ष. हांका जिल्हा राज्योत्सव पुरस्कार, कोंकणी पत्रकारी खातीर जिल्हा कन्नड साहित्य परिषद पुरस्कार फावो जाला. ओवर टू यू वेंकटेश बाळिगा. धन्यवाद सुचित्रा शणै. मंगळूर युनिवर्सिटी विश्वविद्यानिलय हांगा 2016 वर्स दाखोवन कोंकणी MA अध्ययन शूर जालेलें आमकां सगळ्यांक गोतस. आजी कोंकणी MA केलेले विद्यार्थी आमगेले सांगत आसाची अशें 8 लोक आजी ह्या सत्रांत वांटो घेतात. आतां आमी पळोवच्या वचचें कसं म्हळ्यार आमी ह्या कोंकणी MA सूर कोरून सादारण एक 10 वर्स जायत आयलें कोडयालांत. सो आमगेले कोंकणी MA केल्ले स्कॉलर्स हांणी रवींद्र बापाल साहित्य वाचला जाल्यार ते तांणी आजी थोडे हांगा वाचून दाखयताची वाचन म्हूण आमी सत्रांत घाला. आनी तांणी तें पुस्तक वाचितना तांकां दिशिल्लो रवींद्र बाब ताचे वयर थोडे उजवाड घालका म्हणून हांव तांगेले मागणी करतां. समेस्तांक बरो दीस मागता. सरळ बस सामान्य वाचप्याक आवडचें वाचप. तुळसी कादंबरींत म्हाका आवडलेले विचार. हांव आतां रवींद्र बाब केळेकर हांची कादंबरी तुळसी ह्या विचाराचेर थोडे विचार तुमच्या मुखार दवरूंक खुशी व्हरतां. पयल्यान पयलें हांव ह्या पुस्तकांत तांणी जें कितें लिखलां ताचे थोडे ल्हानशे हांव सांगतां. ताचे उपरांत हांव म्हजे विचार तुमच्या मुखार दवरतलें. म्हजो बापूय जेन्ना भायर पडलो तेन्ना पिरायेन हांव 5 वर्सांचें आशिल्लें. अशी सुरू जावची तुळशी खाणयेंत रवींद्र बाब अशें मुखार सिता. म्हज्या बापायच्या रुपाचो म्हाका आज सारको उडास जायना. ताचो एक फोटो म्हजे कडेन आसा. कांय जाण म्हजें रूप पळोवन बद्द बापाय सारकें जालां अशें म्हणटात. म्हाका ताच्या रुपाचो उडास जायना हाचें म्हाका अजाप जाता. आमच्या शेताचो एक ल्हानसो कुडको आशिल्लो आनी एक बटासो. तांदूळ आनी नाल्ल आमकां वर्सभर पुरो इतलें उत्पन्न येतालें अशें काणी मुखार सुनवेता. आज हांव जेन्ना येवजितां तेन्ना म्हाका अजाप जाता. त्या भायर फटी उलोवप म्हाका कशें जमलें समजना. हरशीं भुरग्यांक फट उलोवप येना. कितेंय कारण आसले बागार भुरगीं केन्ना फट उलयना. पूण हांव फट उलयलें. जानप्पा म्हाका मेळिल्ली खबर लेगीत हांवें आईक सांगली ना. ताच्या उपरांत तो अशें मुखार सिता. आईची ती त्या दिसाची मूर्त अजुनूय म्हज्या दोळ्या मुखार उबी रावता. इतली धीरवान ती कशी आली म्हाका अजाप जाता. संकश्ट येतकूच मनशांत लिपून रावल्ल्यो शक्ती खंयच्यान तरी उसळून वयर सरतच जावंक जाय. त्या दिसा तिळसांज दोतोर आनी जानप्पा हांचे मदगती जी बासाबासी जाली तिची खबर ना मेळ्ळी जाल्यारूय गांवभर जाली. येदोसो गांव लिपोन लिपोन म्हणून कितले लिपयतली. रात जावचे पयलीं सगळें खोडून खबर पातळ्ळी. तांतूच चड म्हळ्यार आईक लागून ही खबर जाल्ली. तिका सामकें मरण प्राय जालें. दोतोर धीरवान आपूण जे मेरेन निर्मळ आसा ते मेरेन आपणाक कोणाचीच पर्वा ना अशें म्हणपी. पूण ताका लेगीत आईक कितें जातलें हो विचार करून दूख भोगूंक लागिल्लें. म्हाका हें सगळें आज समजता. त्या वेळार म्हाका भंय जाल्लो इतलोच की फाल्यां शाळेंत वेताना कोणेय कितें विचारल्यार हांवें कितें सांगचें. आतां रवींद्र बाब केळेकर हांची कादंबरी तुळसी विचाराचेर थोडे विचार. मनशा संबंध, सामाजिक नेम आनी वैयक्तीक अस्मितायेच्या गांचांक विणून धरलेली कादंबरी तुळसी. साहित्य आनी भावना संगतपणांत वाचप्याक हालोवंक सोडिनात. गोंयच्या परिसराचो भोंवार पांगुरून
रचित झाल्ली ही कादंबरी विविध प्रांतच्या जिवितांत जीव भरपी काम करता. ह्या कादंबरींत जे मुखेल पात्र आसात, पयलो पात्र तुलसीचो. कादंबरीची नायकी तुलसी गोंयकार घराण्यांतली तरणाटी. ती बुदवंत आसून स्वतंत्र आनी गटमूट तरी आपल्या जिविताचेर नियंत्रण दवरपी सामाजीक रचयल्ल्या नेमांमध्ये ती कश्टांक पावता. दुसरो जो आसा रघुवीर, तुलसीचो घोव. हाचो जटील पात्र आसा. ह्या पात्रान कादंबरीच्या कथानकाक घटाय दिल्या. परंपरा आनी आधुनिकतेच्या स्पर्धांत अडसल्लो मनीस रघुवीर. भोंवतीच्या लोकांच्या अभिप्राय आनी अपेक्षांमध्ये आपल्या स्वताच्या आशा आकांक्षे खातीर ताणें झगडोवचें दिसून येता. तिसरी आसा तुलसीची आवय. गोंयच्या पारंपरीक मौल्यांचें प्रतीक कशी ती. सामाजीक नेम रचना हांचें प्रतिनिधित्व करता तुलसीच्या पात्राक आधारीत जावन तेंको कसो हो पात्र ह्या कादंबरींत वावर करता. तुलसी कादंबरींत समाजांत केळपी परंपरा आनी आधुनिकतेच्या मदें गांज रचला. तुलसीक रघुवीरा संगी लग्न जावन नवी हकल जावन ती कुटुंबा जिवीत रुता करूंक लागताना सामाजीक अपेक्षा तिका कश्टांचो एक पंथ आव्हान कशें मेळटा. स्वातंत्र्य, स्वायत्तता, आत्म्य अभिव्यक्तीची तिका खूब आकांक्षा आसता तरी हें सगळें तिच्या कुटुंब आनी समाजाच्या मौल्यांकडे सतत विरोध असतात. अस्मिताय, संस्कृताय आनी आधुनिक बदलाप ह्या विचारांचेर रवींद्रबाब केळेकर एक समसोद चलयता तशें तुलसी कादंबरी आमकां वाचतना अनुभोगाक मेळटा. बळिश्ट विचार वेंगून मनशा अनुभोगान समसोद चलोवपी मार्मीक पात्रांद्वारे वचप्याक एका नव्या परिस्थितीर उबी करची कादंबरी जावन आसा तुलसी अशें म्हूण सांगून हांव एक ल्हानशी KG स्टुडंट म्हूण लेखून हें म्हजें वचप रवयता. कित्याक म्हळ्यार म्हजो अनुभव तुमच्या मुखार कांयच न्ही. देव बरें करूं. हांगाशिल्ल्या सकल मालगाड्यांकय आनी धाकल्यांकय स्वागत आनी नमस्कार. श्री रविंद्र केळकर जी एक महान और बेहतरीन लेखक और पत्रकार थे. उनका जन्म सन 1925 में हुआ था, भारत की आज़ादी से पहले. आज़ादी का संघर्ष उन्हें देखा था. आज़ादी के बाद उन्हें देश के लिए एक नया सपना उन्हें देखना शुरू कर दिया. उस सपना कुछ हद तक साकार हुआ, लेकिन कुछ हद तक साकार नहीं हुआ. इसलिए उन्होंने अपने इन किताब पतझड़ में टूटी पत्तियां, पतझड़ का मतलब जैसे हम ऑटम कहते हैं इंग्लिश में, कुछ सितंबर 15 से नवंबर 15 तक की वो जो मास है उसे हम पतझड़ के मास कहते हैं. उस समय पेड़ अपने पत्तों को गिरा देती है ताकि वो ऊर्जा वहाँ रुक सके. आने वाले दिनों के लिए वो वहाँ पर इकट्ठा करती है ताकि नए पन्ने और फिर से खिल जाए आने वाले वसंत ऋतु में. तो वही विचारधारा यहाँ पर रविंद्र केळकर साहब ने इन छोटी छोटी घटनाओं से, छोटी छोटी निज जीवन के कथाओं से प्रेरित होके अपने विचारधाराओं को संक्षिप्त रूप में लिखा है ताकि हमें अच्छे नागरिक बनने की एक प्रेरणा मिले. क्योंकि उन्होंने देखा कि आज़ादी के बाद हमारा राजनीतिक नायक भ्रष्टाचार बने, उन स्वार्थी बने, हमें व्यापारी लोग स्वार्थी बने, लोग अपना मतभेद और देश से गद्दारी करने लगे. तो उन्हें लगा कि अब कुछ नयापन आना चाहिए और इसलिए पतझड़ में टूटी पत्तियां किताब में उन्हें ये लिखा था. और मैं खास करके एक दो लाइन उनका मैं यहाँ पर जिक्र करना चाहता हूँ. 1922वां पेज में ये लिखा है, सफल आदमी सफलता मिलते पर रुक जाता है, ना खुद आगे बढ़ता है ना दूसरों को आगे जाने देता है. सफलता को जिन्होंने तुच्छ माना है वही आगे गया है, लगातार आगे चलते रहे हैं आज, और उन्हीं की वजह से दुनिया भी आगे चलती रही है. इज वेरी क्लियर. मैंने साफ से कहा है कि सफलता के आगे भी हमें जाना पड़ेगा. और खास करके उनको जयप्रकाश नारायण के विचारधाराओं से वे प्रभावित थे और महाकवि रविन्द्रनाथ टैगोर की विचारधाराओं से भी वे प्रभावित थे. और उन्हों का जिक्र किया उन्होंने इस किताब के आखिरी पन्नों पर. बेहतरीन उन्होंने लिखा है कि
वंदे मातरम और जनगण मन, ये दो राष्ट्रगीत हमारे हैं, ये बेहतरीन गीत है। लेकिन आज 77 साल के आज़ादी के बाद शायद हमें कुछ नयापन करना है, तो उन्हें लिखा है, इन दोनों के अलावा और गीत की नया भारत को आवश्यकता है, उसको विश्व गीत के रूप में स्वीकार हो। आज दुनिया भी पहले की जैसी नहीं रही है। यत्र विश्व भवति एक नियम का आदर्श आज महज आदर्श नहीं रहा, बल्कि एक हकीकत बन गई है। इसके अनुरूप यह विश्व गीत होना चाहिए जिसमें हमारा मिशन स्पष्ट हो। रविंद्रनाथ टैगोर जी का चित्त जेता भय शून्य ऐसे ही गीत है। कितना भव्य मिशन उन्होंने हमारे सामने रखा है। शायद हमें आने वाले दिनों में इस महान कविता को, इस देश को अपनाना पड़ेगा ताकि इस देश की महानता और बढ़े। और हमारे रविन्द्रनाथ टैगोर को यूं ही लोग विश्व कवि नहीं कहते थे, वे विश्व मानव थे। उनका यह विश्व गीत पहले हम अपना ले। उनका यह नया विश्व गीत जो उन्होंने लिखा था, शायद वक्त आ गया आज इस देश के लिए वो गीत अपनाने के लिए। ये थे विचारधारा हमारे रविन्द्रनाथ केलेकर बाप की, जो अपने ही बारे में नहीं, अपने गांव के बारे में नहीं, अपने देश के बारे में सोचते थे। देश की आज़ादी के बाद देश के किस दिशा में जाना चाहिए, वो उनके विचारधारा था। ऐसे महान कवि और लेखक थे हमारे रविन्द्र बाब केलेकर साहब। धन्यवाद। धन्यवाद कुंबळे नरसिंह प्रभू. मोगच्यानो तुमकां सर्वांक बरी सांज मागता. एका विचाराची जिविता कथा, महात्मा गांधीजीचे जिवीत. रवींद्र केळेकर हांणी एका विचाराची जिविता कथा आटपून आसलो पुस्तक हिंदी भाशेंत लिखलो जावन आसा. हो पुस्तक कोंकणी भाशेक माधवी सरदेसाई हिणे अणकार केला. जगप्रकाशन गोंय हांणी हो पुस्तक प्रकटीत केला. भारताच्या इतिहासांत 7 अहिंसा हातूंत एका महान झुजाऱ्याचो पात्र अमर जाल्लो जगत प्रसिद्ध व्यक्ती संवसारानच मानल्लो महात्मा मोहनदास करमचंद गांधी. भारताच्या प्रजेक ब्रिटिशांच्या गुलामपणांतले मुक्त दिवन भारताची दिशाच बदलिल्लो अप्रतिम वीर. ह्या खातीर तो सता नितीन अमर. सता खातीर ताणें मांडून हाडलेली कठीण निर्धार, अखंड भावना, महात्मा ह्या शब्दाक सर्व दिशांनी आनी सर्व रितींनी सूक्त अर्थ दिवन ते सत रुजू करच्याक पात्र जाल्ले. ताचे गुण, शेगुण, ध्येय, व्यक्तित्व, आदर्श वचन, कलतेपण, सोंसणीकाय, धैर्य तशेंच बदलूंक सकानातले भलादीक निर्धार, कसल्याच वतडाक बागोवंक आसात जाल्ले धैर्य, पराक्रम आनी मुखेलपण हे सर्व सांगता रुपीत जाल्लो एकच सृष्टी राष्ट्रपिता महात्मा गांधीजी. संवसारांतल्या बलिश्ट सक्तीभरीत ब्रिटीश साम्राज्या विरोध तांच्या मारेकार हातेरांक भियेन आसतना 7 आनी अहिंसा म्हणल्या सावधानीक हातेरांनी भारता खातीर झुजलो एकच व्यक्ती गांधी. तोच तो महात्मा. हातूंत कसलेंच तर्क ना आनी आसूंकी फावो ना. महात्मा गांधीच्या जिणेंत वादळां उठयली महामारेकार घडितां पैकी थोडी ह्या परी आसात. बनिये जातीच्या कुटुंबांत धर्माच्या आनी संस्कृतीच्या अशीर संप्रदायांनी पद्दतींतावन अडचण, कुळयेंतावन तिरस्कार करून, जात कुर्तीच्या मुखेल्यांतावन कीळ हिंसुण्याक बली जावन, कसलेच ना उपकाराचो बुद्ध भिवकुरो व्यक्ती म्हणल्या अकमानाक उंडी जावन, जात निंदन म्हणल्या आरोपाचेर जातींतलो काड उडयल्लो हो व्यक्ती आज संवसारार एक सवाल जाल्लो महात्मा जातलो म्हणलें त्या वेळी कोणूच चिंतूंक ना. असले व्यक्तीक त्या समाजीन एका काळार तिरस्कृत करून उडयल्लो आनी आज त्याच समाजीन ताका महान महात्मा, राष्ट्रपिता, श्रेष्ठ बापूजी म्हणटात नांवडदीक जाला. अपार निंदा, ल्हानपण, हिणपण आनी असहायकपणाच्या संगी देवाची सहाय आनी सताची सकत बगले घेवन दक्षिण आफ्रिकाक एकलोच भायर सरलो. ते बदलूंक जिणेचो एक भाग
आनी उगडूंक आनी एक नवोच यूग अशें स्वतंत्र हाडून दिल्लो अद्वितीय सेनानी आपले सगळे जिणेचो सडीत वांटो भारताच्या सुटके खातीर वावर दिलो. पूण गांधीजीचो जिणे वांटो थंयसर आखेर जायना. स्वतंत्र भारता मुखांत्र राजकीय, आर्थीक आनी धार्मीक विशयांनी संवसारार एक नवो अध्याय बरोवंक योजीत केल्लो महान व्यक्ती. आपल्या विशाल चिंतपाक तो एक न्हय, तो व्यक्ती न्हय, बगार तो एक विचार म्हणून मुखार येता. लोहिया हांणी 20व्या शतमानांत सगळे संवसारांत 2 विचार मात्र उदेरले. ते जावन आसात एक अणुशक्ती आनी दुसरें गांधी. रवींद्र केळेकर हांणी लिखिल्ल्या एका विचाराची जिविता कथा भोव स्वादीक आनी लिखिल्ल्यान परत परत आसक्त जागृत जाता मनशाक दुबाव वचना. आमी साबारपोटी विविध क्लासींनी आमी चरित्रां वाचल्या तरी हो बूक परत्यान परत्यान वाचता आसतना आमकां खंडीत ह्या बुकाचेर मोग येता आनी आसक्त उदेता मनशाक दुबाव वचना. पानां परतिताना खंडीत जावन हांवें हिंदींत वाचलें प्लस कन्वर्ट करून कन्नडांत वाचलें आनी कोंकणींत हांवें बरयलें. तशें म्हणटना हो अवकाश दिल्ल्या सर तुमकां सर्वांक देव बरें करूं आनी ह्या अवकाशा खातीर भाग घेतल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. फ्लेवी डिसोजा. सगळ्यांक नमस्कार. आज म्हाका मेळ्ळेलें रवींद्र केळेकार हांगेल पुस्तक समिधा. समिधा जिविताचे कांय आयाम. हांत भितर 47 लेखन आसाची. आनी समिधा म्हळ्यार आमी हवनाक कसल आमी एक पवित्र रुखाचे रुमडा आसले रुखाचे काड्डी वापरतात तशी हे लेखनय आमगेले जिवनाक एक आयाम दिता म्हणून सांगच्याक अडिना. आतां हांवें हांत भितरी काडलेले लेखन आसा स्टँडर्ड ऑफ लिविंग. आतां खंय पळयल्यार आमकां पळोवच्याक मेळटा हें स्लोगन आमकां केन्नाय आयकुचें मेळटा स्टँडर्ड ऑफ लिविंग स्टँडर्ड ऑफ लिविंग. तांगेले स्टँडर्ड ऑफ लिविंग चडोवका तांगेले स्टँडर्ड ऑफ लिविंग चडोवका. सरकार आसो संघ संस्था आसो खंयचेय आसो थंय पुरा कडेन तेंच सांगताचें. तरी स्टँडर्ड ऑफ लिविंग चडोवचें म्हळ्यार कशी चड करचें म्हळ्यार कशी. आतां एक भुकेल मनशाक एक पोटाक एक दिवसा शीत म्हळ्यार ताका एक दिवसाचें स्टँडर्ड ऑफ लिविंग चडलें म्हण सांगता. तशीची गालच्याक आंवंगाल नातेल्याक आंवंगाल मेळ्ळें म्हळ्यार तागेलें स्टँडर्ड ऑफ लिविंग चड. घर नातेल्याक एक सानांचें घर मेळ्ळें म्हळ्यार नावें एक न्हिदोचें एक जागो मेळ्ळो सुवातो मेळ्ळो म्हळ्यार तो एक स्टँडर्ड ऑफ लिविंग तागेलें वाडलें म्हण सांगेत. तशी ते सांगता सांगता तांणी स्टँडर्ड ऑफ लिविंग संबंदान उलयले आयकता तेन्ना म्हजे मुखार 3 घरां उबी रावतात. पिरवळांतलें आमचें घर, सेवाग्रामांत महात्मा गांधी रावतालें तीं घर आनी आमच्या खंयचेय उद्योगपतीचो बंगलो. आतां पिरवळांतलें घर म्हळ्यार आमकां केन्नाय उडगास जाता. मालगड्याल घरांत आमी चमकल सत्ता थंय आमकां अशी एक एक रूम म्हळ्यार आमकां दिसना. एक अशी सालांतू माणे घालताची सकट जणी जेवणां बसताची पानारी जेवताची पान काण उडयताची. तशी आतां तशें न्ही. आतां एक सान घर आसल्यार 2-3 जाणां घर आसल्यार त्या घरांतू एक डायनिंग टेबल दिसता एक रूम आसता. तशी तांणी ते म्हणटा तांगेले ते एक स्टँडर्ड ऑफ लिविंग आमी ते चडली म्हूण सांगू जेतवे. तशी तांणी ते सांगताची. आतां कितली ताय म्हळ्यार हितूंतलो व्हड बंगलो बांदताची तांतू एक कूड घेताची. तांकां म्हूण सेपरेट एक मंच आसता आनी तांणी ते वापरलेलो आसता. कोणीय एक सोय रायलो म्हळ्यार आज तांकां खंय न्हिदोचें म्हळ्यार एक नमन्याचे घरां भितर एक मनांतू दुबाव ते बायल मनशां येवचे पुरो. नावें घरांत उरलें ते चेडवांक आज तांणी खंय न्हिदताची म्हळ्यार तांकां तांगेले कुडांत कोणी येताच की म्हळ्यार ते भंय एक नमन्यान येता. म्हळ्यार स्टँडर्ड ऑफ लिविंग म्हळ्यार आमी मनान व्हड जावका की आमगेले घरां भितर सामान भोरन ते दिखाव दिताची ताजे निमित्त आमगेले स्टँडर्ड ऑफ लिविंग चडता म्हणून रवींद्र केळेकार आखरीक कसो सांगताचे म्हळ्यार मातसो
नाही. भोगविलासी उपकरणां वाडली म्हणून मनशाच्यो स्टँडर्ड ऑफ लाईफ वाडना, तो दुसरे तरेन वाडता. वाचनान, चिंतनान, शिक्षणान अनाडीपणांची धोंग पोंग घालून जो संस्कारितेच्या नदरेन वयर सरता ताचोच स्टँडर्ड ऑफ लाईफ वाडला म्हणूं येता. तशींच जिवीत संपत्ती शास्त्र परस व्हड व्यक्तित्व वाडपाच सांगत संपत वाडूंक जाय अशें ना. परते साध्य जिवितांतल्यान मनशाचे व्यक्तित्व बरे वाडता असो अनुभव आसा. मातसो येवजून पळयता. संस्कृतायेचे नदरेन जाणी वडांतले व्हड योगदान दिला त्यांच्यांतले कोण पालासींत व बंगल्यांत रावतालो. सॉक्रेटिस, कन्फ्युशियस, जीजस, आयचे ऋषीमुनी सगळे खुंपीतूच रावल्यात. तांचे कडेन भोगविलासांची साधना नाशिल्ली. बुद्ध जो पालसींत जल्मा आयिल्लो तो थंयच राविल्लो जाल्यार जे हजारांनी राजा जावन गेले तांच्यांतलो एक जावन वतलो आशिल्लो. तो अनिकेत जालो, घरदार सोडून भायर सरलो म्हणूनच व्हडांतलो व्हड जगद्गुरू जावंक पावलो. हे स्टँडर्ड ऑफ लिविंगांतू तांणी एक दिलेले आमकां आमगेले एक चिंतन वाडत तसले लेखन जावन आसा. म्हाका एक अवकाश दिलेल्याक तुमकां धन्यवाद. देव बरें करो. चंद्रिका माय. सगळ्यांक देव बरी सांज मागता. रवींद्र केळेकाराचो निबंध उडुपीलो श्रीकृष्ण भारतांतल्या कर्नाटकांतल्या म्हत्वाच्या आध्यात्मिक आनी सांस्कृतीक स्थळ अशें उडुपी श्रीकृष्ण देवळाचो सूक्ष्मायेन तो अभ्यास करता. केळेकार ह्या देवळाचो गिरेस्त इतिहास, वास्तुशिल्पाचें खाशेलेपण आनी शेकड्यांनी वर्सां ताची अस्मिताय घडची खोलायेन बुडिल्ल्या परंपराचो सूक्ष्मायेन अभ्यास करता. ह्या निबंधांत ह्या देवळाची उत्पत्ती 13व्या शेकड्यांत जाल्ली आनी ताचे संस्थापन वेदांताच्या द्वैत शाळेचो संस्थापक तत्वज्ञ संत मध्वाचार्य हाणें केला म्हूण सांगलां. केळेकार हाणें कनकदास कुरुबा समाजांतलो एक भक्त कवी सांत ताका ताच्या कीळ जातीच्या कारणाक लागून देवळांत प्रवेश मेळूंक नातल्यान कनकदास निरुत्साही जावन देवळा भायर श्रीकृष्णाची स्तुती गावन आपली भक्त चालू दवरता. ताच्या अखंड श्रद्धेक प्रेरीत जावन चमत्कारी रितीन देवाची इमाज कनकदास आसले कडेन घुवली. ताणें एक ल्हान जनेलांतल्यान श्रीकृष्णाक सारकें देखलें. आतां तें जनेल कनकना किंडी म्हूण फामाद जालां. वास्तुशिल्प आनी सांस्कृतीक महत्व. केळेकारान देवळाच्या खाशेलेपणाचे बारीकायेन वर्णन केलां. तातूंत नवग्रह जनेल 9 बुरक आसली जनेलां आसात. तातूंतल्यान भक्ताक अभयारण्याचे नदरेक पडटा. ही रचना 9 ग्रहाचे प्रतीक आसून देवळाच्या आध्यात्मीक आचरणांत विश्वात्मक घटकाचे एकीकरण केल्ल्याचेर भर दिता. तशेंच यक्षगान, नाच, संगीत आनी संवाद हे मेळून हिंदू महाकाव्यांतल्या कथांचें चित्रण करता. पारंपरीक नाट्य प्रकार, शास्त्रीय कला प्रकाराची जतनाय आनी प्रसार करचे ह्या देवळाची पात्र ह्या निबंधांत उजवाडाक आयल्या. आध्यात्मीक न्ही आसता उडुपी श्रीकृष्ण देवळ उडुपी जेवणा खातीर नांवाडलां. सात्वीक जेवणांत पियाव आनी लसूण नासतना जेवण तयार जाता. देवळाच्यो रांदपीकूड इतिहासीक नदरेन रांदपाचे प्रशिक्षण केंद्र म्हणून कामां करतात. अशें जाल्ल्यान सगळ्या भारतांत आनी ताचे भायर उडुपी रेस्टॉरंटाचो प्रसार जालो. तत्वगिन्यानी चिंतप. सगळ्या निबंधांत केळेकार देवळाच्या परंपरेच्या व्यापक तत्वगिन्यानी परिणामाचेर चिंतन करता. परंपरा आनी आधुनिकता
हांचे मदल्या गतिशील क्रियाकलापाचेर तो चिंता आटयता. कनकदासाची कथा सामाजीक समता, भक्ती आनी श्रद्धेची परिणामकारी रितीन चर्चा करून एक केंद्र बिंदू म्हणून काम करता. उडुपींतलो श्रीकृष्ण आनी तो केलेकार फकत उडुपी श्रीकृष्ण देवळाची मूर्त अंगाचे दस्तावेजीकरण करिना, पूण ताचे अमूर्त सार भक्तांक पिळग्यांक प्रेरण आनी मार्गदर्शन जावचे बरी कथा, समजणी आनी मौल्यां हांचोय आस्पाव केला. आतां कथा. श्रीकृष्णान मुखेल दरवाट्याक पाट कित्याक केल्या तुका खबर ना ताणें विचारलें. हांवें म्हणलें ना. तर आयक अशें म्हणून म्हाका कनकदासाची कथा सांगली. कनकदास दरवाडचो वीरनायक काय कितें ताचें मुदल नांव. जातीन मार रानांनी भोंवसो संवजां मारून हाडची आनी ती ताणें भाजून खावची. एक दीस ताका एका राजन आपल्या सैन्यांत घेतलो. करता करता तो सेनापती जालो. सेनापती जातच सत्यसंपत्तू ताच्या पांया कडेन येवन लोळपाक लागली. कांय वर्सां गेलीं. अवचित एक दीस ताका विरक्ती आयली. असले कसले जिणे हे ताणें मनांत म्हणलें आनी सेनापती पद सोडून दिलें. घर सोडलें, दार सोडलें आनी हातांत एक एकतारी घेवन भजनां गायत गायत तो भोंवपाक गेलो. तो काशीक गेलो, तिरुपतीक गेलो, रामेश्वर, मधुरा, कन्याकुमारी असल्या पवित्र तळांनी भोंवत भोंवत एक दीस गोकर्णाक पावलो आनी थंयच्यान उडुपीक आयलो. उडुपीक माधवाचार्यान बांदिल्लें श्रीकृष्णाचें एक देवूळ आसा म्हूण ताणें आयकल्लें. तो श्रीकृष्णाच्या भेटेक आयलो. उडुपी ते मुस्तींत सनातनाचो अड्डो जाल्लो. कनकदास सकयले जातींतलो ताका थंय दारांत तरी कोण उबो करीत आशिल्लो. पूण त्या काळार थंय वादिराज नांवाचो एक स्वामी रावतालो. ताका कनकदासाचें महत्व कळिल्लें. हे म्हजे परस व्हड इतलें ताका समजल्लें. देवळांत थंय एक चाल आसली. देवाची पुजा जाले उपरांत स्वाम्यान तीर्थ घेवन भायर येवचें आनी ते सगळ्यांचें वाडचें. ते उपरांत लोकांनी जेवपाक बसचें. कनकदास थंय पावला त्या दिसा स्वाम्यान सगळ्यांक पयलीं तीर्थ ताका दिली. अब्बा, ह्या मारोसो येदो व्हडो भोवमान. सनातन्यांनी तिडकून सौम्याक विचारलें. हाय, सौम्यान जाप दिली. तुमकां खबर ना तो आमचो कोणीय परस व्हड, म्हज्याकी व्हड. प्रमाण कितें दाखयता. अशें म्हणून स्वामी देवळान भितर गेलो आनी गुल्लाचे 2 कण उजवे मुठीन घेवन भायर आयलो. सांगात मुठीन कितें आसा स्वाम्यान लोकांक विचारलें. एक एकल्यान एक एक जाप दिली. कनकदासान विचारलें. तो एक भजन गावपाक लागलो आनी कितें आसतलें तूं खंय पळय, कितेंय पळय, सगळे कडेन वासुदेवूच तुका दिश्टी पडटलो ह्या अर्थाचें. कनकदास भजन गायत रावलो. तसो तसो सौम्याचो हात जड जावपाक लागलो. नज जावन सौम्यान मूठ उक्ती केली. मुठीन कितें दिश्टी पडलें. एक सालिग्राम आनी तुळशीचें एक पान. भारतीय साहित्याक उत्कृष्ट योगदान दिलेले कोंकणीचे श्रेष्ठ साहित्यकार श्री रवींद्र केळेकर हांनी बरयलेले वेळेवयल घुलो ह्या दिसपटीचे सुरवातीचे कांय वांटे वासरिका ह्या नांवार राष्ट्रमत्ता ह्या मराठी पत्रिकेंतू प्रति आयतारा कोंकणी विभागांतू प्रकट जाताले. ह्या लेखनांक जाग प्रकाशनान पुस्तक रुपारी प्रकट करताना हाका वेळेवयल घुलो म्हणून नाव दिलें. हांतू सुमार 160 विशयाचेर तांणी बरयला. ह्या पुस्तकाक मनोहर सरदेसाई हांणी प्रस्तावन बरयला. प्रस्तावनेंतू तांणी म्हणटात, साहित्य म्हळ्यार मनशाची एक कृती. तांतू तो उक्तो जाता, तांतू ताचे पडबिंब दिसता, ताका आपणाली रूप दिश्टी पडटा. संसाराची सोबाई दोळ्यान भरून घेवप, जिविताची संगीत कानांनी आयकून घेवप आनी त्या उतरांनी कागदारी उक्तावप करतात जाल्यार रवींद्र बाब तांतू गंध आनी अर्थ सोदता. दिसपट्टेक कसली बंधन नांत, कसलो आकार ना, कसली मेर ना. बरे उलोवप ही एक कला.
तशींची बरोवप ही एक कला. आता तांगेले वेळे वयल घुलो ह्या संग्रहांतुले तांचे एक विचार हांव तुमचे मुखार वाचता. मनशाना सुखी जावक जाल्यारी कसन जावका म्हूण तांणी हांग सांगतात. म्हाका दिसता मनीस सुखी जातलो जाल्यार 4 गजाली ताका मेळूंक जाय. एक घटमूट आरोग्य, 2 भोंवतणच्या लोकां कडेन बरे संबंध, मुळाव्यो गरजो भागत जितली जोड आनी कामांतू थोडे भोव यश. जांचे आरोग्य बरे आसता तो सुखी उरताच. इतलेंच न्हय तर तें सुख ताचे आरोग्यय बरें दवरता. घरच्या आनी भोंवतणच्या लोकां कडेन जाचे संबंध मोगाचे आसतात ताचे सारको सुखी तोच. फाल्यां कशें जातले हो हुस्को मनशाक आसूंक जायना. केन्ना केन्ना मनीस ह्या हुस्क्याक लागून दुडवा फाटल्यान लागता आनी लाखांनी जोडता पुणून सुखी उरना. सूख सासणाचे होगडावन बसता. निमाणें काम सदांच अपेस मेळत रावप हाचे सारकें दुख्ख ना. कितलोय कठीण वावर आमी हातांत घेतिल्लो आसलो जाल्यारूय तातूंत थोडे भोव यश मनशाक मेळूंकूच जाय. कोणे एकल्यान म्हणलां, अ रियली गुड सक्सेसफूल पीस ऑफ डिफिकल्ट वर्क इज व्हेरी व्हेरी ग्रेट. खरें तें. हांगा संपयता. अवकाशाक खातीर धन्यवाद. धन्यवाद विद्या बाळिगा. सगळ्यांक नमस्कार. म्हाका मेळ्ळेलें पुस्तक रवींद्र बाब केळेकाराले जपान पळोवन आयलो. त्या पुस्तकांतले गंधर्व नगरींतली भोंवडी हांव तुमगेले मुखार वाचून दाखयता. गंधर्व नगरींतली भोंवडी. बर्फाच्या पर्वता पोटान हून खतखतीत उदकाच्यो झरी दिश्टी पडल्यो जाल्यार अजाप जावचें ना तुमकां. जमनोत्रीक हांवें हून उदकाची दोन कुंडां पळयलीं. तेन्ना खूब म्हळ्यार खूबच अजाप जालें. मूठभर तांदूळ एका लेसांत गुट लावन पोटली कुंडांत सोडली. 5 मिनिटां भितर शीत जावन मेळिल्लें. जपानांत फुजी सरभोंवतण्याच्या हे वाठारांत एक जाळमुखाच्या पोटांत बर्फाची लिंगां पळयली. अमरनाथाक पळोवंक मेळटा तसली. तेन्नाय असोच चकासूर जालो. वर 1.5 वर फुजीचे फाटीर कुपांचे आपलिपा खेळ पळोवन परतलो. अर्धा वरा भितर एक बॉटानिकल बागे मुखार येवन आमच्यो मोटारी थांबल्यो. जपानांत कितल्याश्योच जातीचे रूख पळयले. एकूय जाती वळखीचे नाशिल्ली. चीड देवदारा सारके रूख मात वळखीचेशे दिसताले. पूण ते चीड देवदार नाशिल्ले. तांचेच जातींतल्या दुसऱ्या खंयच्या कुळांतले आशिल्ले. खंयच्याय एक बॉटानिकल गार्डनांत वचून सगळ्यांची नांवां जाणा जावन घेवपाची इत्सा मनांत जागी जाली. म्हूण मोटारी जिस्त असलोच एक बागे मुखार येवन थांबलो. तेन्ना भितरले भितर अजाप बरीत जालो. म्हणलें, हांकां कशें कळ्ळें म्हाका असलीच एक बाग पळोवच्याची आशिल्ली म्हूण. बागेच्या दरवटल्यांतन आमी भितर सरले आनी आमचे मजगत्या जणा एकल्याच्या हातांत एक पेटिल्ली मेणवात दिली. तेन्ना मनांत आयलें, हांव समजतालो तसली ही बाग आसची ना. हे दुसरेंच कितें आसूंक जाय. कितलीशीं सपनां देवन सकल गेले. उपरांत थंडगार वाऱ्याची एक झुळक अंगाक लागून गेली. तेन्ना आमी एक भुंयारांत वतात म्हणपाचें लक्षांत आयलें. 101 मीटर सकल देवरे उपरांत 1 मीटर उंच आनी 2 मीटर रुंद घोलीचे दार लागले. नासकाक असलीची एक घोल. कांय वर्सां पयलीं पळयल्ली. वनवासांत सीते हे घोलींत राविल्ली आनी तिच्या दारांतल्यान रावणान सीतेक उबारून व्हेल्ली म्हूण
पंड्यांनी सांगली त्यांना मोठे उमळशिकेनं आवाशिवा करून ओणव घेत घेत घोलींत भितर गेलो. हे इतले म्हाका तांच्या विशयार प्रस्तुत करच्याक अवकाश दिलेल्या हांव धन्यवाद मागता. धन्यवाद श्रीमती ऐश्वर्या भट. सगळ्यांक नमस्कार. पहिल्या डेडिकेशन या समर्पण. टोबू वॉज माय ग्रँडसन. The ties that bind a grandfather and a grandson are even closer than those between a father and his offspring. We were more devoted to each other than the best of friends. How many dear dreams had I conjured up about his brilliant future, that too while sitting by his side. This youngster will achieve something extraordinary, I always thought. आता एक दुर्घटना जाता. But suddenly he went away. I am 82 years old and still around. Is it fair that this young youth of 18 is snatched away when he is still on the brim of an exuberant life? That too in an accident. His face appears before me and my eyes, unable to control myself, well up with tears so that I cannot see him clearly anymore. हे अशी जाताना ताका मस्त राग येता. राग येवन तो सांगता, like a hot-headed Rishi Durvasa, I scream, this is not an accident, it's murder. The government is responsible for the second tragedy in our family. 22 years ago, my niece, Karuna, 19 years of age, was crushed to death beneath a truck. Death to all the leaders. Who knows how many innocent lives are lost because of these uncontrolled attempts to urbanize and industrialize Goa. Let these culprits die. May their sons and grandsons, their daughters and daughter-in-law, and all their families be crushed to death under the wheels of truck and tankers. Tagelto rag to bhar galta. I begin to tremble as the force of my outburst registers in my mind, and I say to myself, Ata takadista, he'll become a little cool. These are all different facets of a human life. Enough. Stop being emotional. All these deaths will not bring Tobu back. You must learn to seek him in the deepest recesses of your heart. Keep him enshrined there, and my soul, overcome with helplessness, seek comfort. This line, overcome with helplessness, seek comfort. Most of the times in life, what we feel is we feel helpless. Even at a very small thing in life, we feel very helpless. So, how to come out of it? We have to make up ourselves. We have to collect ourselves together to come out of it. म्हणून तो ताजे सांगचे एक उद्देश. हांव मस्त ಸ್ವಲ್ಪ प्यारा सोडून म्हणटा मागीर तो मस्त दीन जावन देवाला निमगिता. He is very sad now. He is talking to the God. Lord, you are an ocean of love and compassion. My Tobu stands at your door. He is a simple soul, untouched by deceit and the corruptive ways of his world. Who knows why he felt that this life was like a dark, impenetrable forest. I have lost treading through it for 82 years long and do not know where it shall end. But this youth, at the tender age of 18, has cut through the darkness and stands at the threshold of light. We cannot even imagine how rapidly he must have traveled to get to your door. मला ताका दिसता तो वग्गी सरलो म्हणून. नेक्स्ट तो ताका मनाक समाधान दिता. I do not know why you have taken him. You must have a reason, for you are not guided by mere whim and caprice. Everything that happens in your world, all that is created or destroyed, all that is born or dies, everything happens because of a greater plan. Nothing occurs in a capricious fashion. You do not gamble with us as pawns in the game of dice. You do what is necessary for the greater good. Your creative energy is always directed towards an auspicious end, and you must have taken Tobu because you felt it was necessary.
फॉर दिस गुड. सो खंयचे एक बेजारा विशयी दुख्खा विशयी येतना तांचो हुपुका म्हणून तो सांगता, तशी ताका त्या परतून बेजार आसा म्हणून तो सांगता, दुख्ख आसा म्हणून सांगता. म्हणून हांव लेखता एक खंयचे एक दुख्खाची परिस्थिती आसतना ते भोगून तांचुकून भायर येवका, तांतूच आमी आमगेलें जीवन नश्ट करचें न्हय म्हूण तो सांगता. म्हणून हांव असं बघता आनी धन्यवाद. बरो एक संदेश तूं त्या पुस्तका निमित्त आमकां दिला. तुका देव बरें करूं म्हणटा. हांगा आमगेलें वाचन सत्र संपता.